Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. ताका जी इन्स्ट्रक्शन एनफोर्समेंट जो आसा हो वेवस्थीत रित्या करपा खातीर ड्युरींग the night curfew आनी during the day time section 144 हे वेवस्थीत रित्या कशा पद्दतीन इम्प्लिमेंट करप, स्पेशली म्हणजे टुर्नामेंट आसतले, स्पेशली त्याच बरोबर म्हणजे सोशल फंक्शन आसतली, पॉलिटिकल फंक्शन आसतली, देवळांतल्यो काले जात्रा आसतल्यो, हाजेर मिनिमम टू मिनिमम लोकांनी इवन दो लग्न आमी म्हटल्यार मिनिमम लग्नां जी आसा ही फक्त 50 लोकांक धरूच लग्नां करपाचें सांगलें. नाजाल्यार इवन दो जेचो हॉल आसा ताका हॉलाक फायन दिली वयतली. भायर वेळ पडलो जाल्यार पुलिसूय येवन रावता. आमी लग्न बंद कर म्हणूंक ना, लग्नाक तेंच्यांनी परमिशन घेवची, 50 लोक घेवन तेंच्यांनी लग्न करचें. लोकांक आसता वचूंकूच दिवचें ना, चड लोकांक आसता जाल्यार ते भायरूय बी काडटाले. इवन दो तांकां सांगलां की काले जात्रेचे फंक्शनाक तेंचे जे देवस्थानचे म्हाजन आसा तांच्यांनी मेळोन ते रिच्युअल फंक्शन करचें. तेंच्यांनी एट अ टायम 50 पेक्षा चड लोक हे देवळा कडेन आसचे न्ही. देवळा कडेन ज्यो जात्रा भरताल्यो त्यो जात्रा बंद करच्यो, त्यो तांकां कंप्लिटली सांगल्या. नमाज आसतली, प्रेयर आसतली, ही तेंच्यांनी थंयसरल्या थंयसर आपल्या घरांतल्यान नमाज पडची. आमी खंयच्यो इकॉनॉमिकल एक्टिविटी बंद कर म्हणून सांगूंक ना. किंवा एखाद्या हॉटेलांत एखादी जर एक्टिविटी चालू आसा जाल्यार तेंच्यांनी म्हणजे ते 50 लोक घेवन चालू आसा जाल्यार ती आसूं न्ही. 50%चेर सगळे बिजनसीस चालू दवरपाचे हें पयलीं पासून सांगलां. त्या खातीर इवन दो शुटींग चालू आसा, शुटींग चालू आसा जाल्यार तेंची खंयच्या तरी हॉटेलांत भितर आसा तर ती वचून बंद करची न्ही, पण पब्लीक प्लेसीसचेर एक्टिविटी बंद दवरच्यो ह्यो क्लियर कट सांगला. इकॉनॉमिकल एक्टिविटी बंद करच्यो न्ही. तांच्या कडल्यानूय तेंचो फिडबॅक कितें आहा ते कशा पद्दतीन घेता हें सांगलां. विकली मार्केट जें आसा हें ताका व्हडल्या स्पेसींनी तेंच्यांनी लावचें, जेणे करून एटलिस्ट प्रत्येक जाण एक 6-6 फूट ह्या डिस्टन्साचेर बसचें आनी तेंच्यांनी मार्केट करचें. बट मास्क वापरना जाल्यार सोशल डिस्टन्सींग हाजें मॅनेजमेंट वेवस्थीत रित्या करचें. हाजी भलायकी मंत्र्यान केल्ल्या संवेदनशील ट्विटाची मर्यादा सोशल मिडिया पुरतीच. मिडियान विश्वजिताच्या ट्विटा विशीं मुख्यमंत्र्याक विचारल्यार तो म्हणटा हेल्थ मिनिस्टराकूच विचारा. विश्वजीत अजून मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्लो ना. हेल्थ मिनिस्टराचे तुमचे कडेन कितें उलोवप जालां? कारण काल मिटींग घेतले तुमच्या म्हाजे कडेन, ताच्या हांवें फक्त ट्विटूच पळयला, म्हाजे कडेन पर्सनल नंबर्स ऑफ डेथ्स दिल्या इन कमिंग 10 डेज बीन दिल्या, ते लोक पॅनीक जाल्या तितून. मागीर ते तुमी हेल्थ मिनिस्टराकूच विचारचें, बट म्हाजे कडेन काय पर्सनल मिटींग ना. सजेशन करतात पण ते सोशल मिडियावर करतात, तुमच्याशी प्रत्यक्ष संवाद तुम्ही ताकाच विचारपाक. सोशल मिडियाचेर एक्टिव्ह आशिल्ल्या भलायकी मंत्र्याक मिडियान गाठून हे विशीं विचारले. मिनिस्टर, तुम्ही ट्वीट केले मागीर सीएमा कडेन तुमचें कितें इंटरेक्शन जालें काय? सीएमा कडेन आमी बसपाचे आहा. आतां आमी सीएमा कडेन उलयले, सो सीएमान म्हणलें आपल्याक फक्त सोशल मिडियाच्यान ते येयला, पूण पर्सनली तुमचे कडेन कांयच उलोवप मेळटलो सीएमा काय जालें सांगू. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकिक शिलकार आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट स्वप्नील तारी.